प्रणम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सर्गा पृथ्वीचा रचणारा. काकू तुझी धाकई, जीवी तुझे लाभोय, देवा आमच्या काकुळदारा. मानून घेता आम्ही सगळे सृष्टी संगी, तू मन सर्वे स्पर्धनी. वर्णूंक आमच्यान जायना मूर्ती तुझी भक्ती, कशी गाऊ तुझी कीर्ती. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, स्वर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकुळ तुझी दाखय, जीवी तुझे लाभोय, देवा आमच्या काकुळदारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगचनो, आज आमी सद्या काळाचो 12वो आयतार संभ्रमता. आयची देवस्तुती संवसारांत आसच्या खंयच्याय कश्टांत भियेनासता सुम्याचेर विश्वास रावंक उलो दिता. ह्या दिसांनी मनीस खंतीन दीस सरनासा. आयच्या संवसारांत कश्ट वोंवटी मदें भियेनासता जेजूक साक्ष दिता तो खरो पाटलावदार जाता. ह्या खातीर गरज आसली कृपा आनी धैर्य आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. हे मिसाचें बलिदान फबते परी भेटोवंक वेच्या पयलें देवा मुखार आमचीं पातकां वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपद वेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव सारून सांगता. मळांचे दोन दोणां नुसरून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर. सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. महिमा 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 देवा मुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्वदेवार देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळकर, आमची काकुळकर. तू बापाच्या
उजव्याक बोसाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता एकलोस तुम पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 आमेन. या मिसाचे इरादे सांत आंतोनी गर्गन जावन दिता विन्सी आनी रेश्मा मोंतेरो सान जुसे वाडो जुवान डिसोजा सान जुसे वाडो देवा करगन जावन देवादीन आपलो पायस आनी जोबेल पायस हांच्या आत्म्या पासो दिता बस्त्यांव पायस आनी कुटाम सान जुसे वाडो ह्या इराद्या पासून ह्या मिसा वेळार मागया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांतून थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गडितांनी तुंच तांच्या बोऱ्याक वावुरताय तर सदांच सड आनी सड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. एरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी लोकांचे गुणगुणे म्हज्या कानांत पडले. सगळ्यांतल्यांनी बेश्टोवणी धिक्कार ताका ताका आमी जडतेक उबो करया आनी म्हजें तोंडा पुरते इश्ट म्हणजे हांवें पांय सुकोवन पडोवंक आशो नासलें म्हणटाले. ताच्याच उतरांनी तो शिरकोन पडल्यार पडलो. तवळ आमचे मुठी भितर ताका आमी अडसून धरयेत आनी आमचें हगें ताचेर काडयेत. पूण सरस्पोर एक बळवंत शिपाया बरी म्हजे बगलेक आसा. देखून म्हाका जिवेशी मारूंक म्हजी पाठदन आसात ते आपले पांय सुकोवन पडटले. म्हाका संपडावन म्हजेर जैत व्हरूंक ते शकचे नात. तांचे सलवणेंत व्हड्या अवमर्यादेक ते पडटले आनी विसरूंक नजो जाल्ली तसली लज ते बगतले. दळभरांच्या सरस्परा नितीवंतांच्या तपासणारा मनशांची चिंतना आनी बोगणां परकितल्या देवा तांचें तूं परीकपण घेतलोय तें म्हाका पळोवंक दी. कित्याक तुज्या हातांत हांवें सोडलां म्हज्या न्यायाचें तीर्प. सरस्पराक तर गीत गाया ताका हरसिया कित्याक अणवेच्या हातांतलो गत आदार नातल्याचो जीव ताणें वाटयला. देवाचें उतर हें. तुझे उदंड येन म्हाका तूं हाय सर्वेस्परा. तुझे उदंड येन म्हाका तूं हाय सर्वेस्परा. तुझे पासो देवा ही निंदा हांव सोंसता. तुजेच पासोद ही लज हांव भोगता. हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी. म्हज्या धैजा गोत्रांक दरदेशी. तुझ्या घरा सोमान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका खणतल्याचो कैद्याव म्हजेर पडत आसा.
तुझे बुधंड येन म्हाका तूं आय सर्वेस्परा बेगीस म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा तुझे वर्ते दयेन म्हाका आयक देवा विश्वासी धन्या पाव म्हाका तूं सर्वेस्पर मोगाळ दयाळ काळजाचो तर म्हाका जाप दी तुझ्या आपार काकुळतीन म्हजे दिश्ट घाल तुझे बोधन दयेन म्हाका तूं आय सर्वेस्परा हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोषतली देव दर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या उरपायन भरतली कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता कोट्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपरवा करिना सर्गानी पृथ्वी ताका वाखाणून दर्यो आनी तांतल्यो जिवी ताची स्तुती करूं तुझे बोधन दयेन म्हाका तूं आय सर्वेस्परा तुझे बोधन दयेन म्हाका तूं आय सर्वेस्परा Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसया Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसया गीता गावनोवी सोम्याक नावाया किन्नरी वाजोन ताका वर्णिया ताची श्रेष्ठ कृत्या आमी नियाळया ताचे बरेपण आमी वाकणया Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसया Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक म्हळें मनशांक भिये नाकात जें कितें दापूण आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी जें कितें गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां कितें गुठाण सांगलां तें तुमी फाक्यांत हावन गजया कुडीचो जीव काडटल्यांक तुमी भिये नाकात कित्याक आत्म्याचो जीव काडूंक ते शकचे ना मगर कूड आनी आत्मो दोनी कोंडांत नाश करूंक सकतेल्याक तुमी भियेया गिरबुज्यो पयशांक 2 विकिनात तुवें तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलाते विने मरोन भुंयत पडाशिना तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कण मेजून दवरल्यात देखून तुमी भिये नाकात जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी देखून मनशा हुजीर कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो पूण मनशा हुजीर म्हाका कोण ना करता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो देवाचे
उतर ये. वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो भयणीनो, जो कोण भियेता तो नास जाता. सोमयाचो हो संदेश भावांनो भयणीनो आईची देवस्तुती आमकां दिता. मार्कुस आनी मार्सेलिनोस हे दोग जण बाबाऊ जोवळे ख्रिस्ती भावार्थ स्वीकार केल्ले. ते लग्न जाल्ले आनी पवित्र सभेंत एक भोव सोबीत भावार्थी जिणे जियेंचे हे जोवळे काजारी तरणाटे. रायाची हुकूम तांकां अशी आयली, तुमी रोमाच्या चक्रवर्तीक बलिदान भेटयचें, नांतर तुमकां आमी लगड काडटले. तांकां बलात्कार केलें, पूण हे दोगी जण तरणाटे जोवळे तरणाटे भावार्थ इन्कार करूंक फाटीं सरले. देखून ह्या दोगांय जाणां तरणाट्यांक जैलांत घालें आनी जैलांत आसलेल्या त्या पाऱ्यागारांक कोण राखण करता तांकांय तांणी कन्वर्टर केलें आनी थंय तावन ते भायर सरून गेले. परत रायान चक्रवर्तीन तांकां धरून एका पिल्लराक या खांब्याक तांकां बांदलें आनी तांचे दोनी पाय त्या पिल्लराक किळ्यांनी मारले. सगळो दीस ह्या दोगांय तरणाट्यांक कश्ट वळवळे भावार्था खातीर मेळ्ळे, पूण तांणी भावार्थ इन्कार केलो ना. हे दोगी जण तरणाट्यांक दुसऱ्या दिसा भाली तोपून जिबेशी मारले. राजेश दिगाल म्हणलो आनी एकलो तरणाटो ओरिसाच्या कंदामालांत. एका ताच्या पतीन अश्मिता आनी दोगां भुरगीं 5 वर्सां आनी 2 वर्सांची. एक सोबीत कुटाम, तोय कातोलीक धर्माक आयिल्लो कुटुंबा समेत. एक दीस तो हैदराबाद गेल्लो, घरा फाटीं येताना बसांत ताका वण घालो आनी एका तेंपलाक व्हरून माय धर्माक फाटीं येवंक ताका बलात्कार केलो. तो म्हणलो हांव येना. कितलें वत्तड ताका घालन ताणें मारल्यारी धाडायल्यारी ताणें भावार्थ इन्कार केलो ना. निमाणें एक फोंड कोडलो, फोंडांत गोमटे पर्यंत ताका पुरलो आनी म्हणें तुका लास्ट चान्स, भावार्थ इन्कार कर आनी माय धर्माक फाटीं ये. तो म्हणलो हांव येना. व्हडलो फातर हाडलो, ताच्या माथ्यार तो चेंचलो आनी ताका जिबेशी मारलो. भावांनो भयणीनो, मनशा हुजीर कोण आपूण म्हजो म्हणून म्हजो पाटला उदारपण परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. मार्कुस आनी मार्सेलिनोस ह्या जोवळ्या तरणाट्यांक पवित्र सभेंत हे दोळूस सांत म्हूण पासारला. ह्या तापत्यान ब्रेस्तारा दीस तांचो उडास आमी काडला. भावांनो भयणीनो, ह्या तेगा काजारी तरणाट्याची जिणी तुमचे मुखार हांवें दवरली आनी आज सोमी आमकां हर एकल्याक धैर्यादीक क्रिस्तांव जावंक आपोवणें दिता. सोमया खातीर, भावार्था खातीर आमकां विविध रितीचें भें आसा. साद्या रितीन सांगचें जाल्यार थोड्यांक रगत पळयल्यार तकली गोण पडटात, थोड्यांक मणजातीचें भें, थोड्यांक जीवदाळीचें भें, थोड्यांक काळोख पळयल्यार जायना, थोड्यांक मनशांचेंय भें. भुरग्यांक थोड्यांक परीक्षा म्हणटाना ब्लॅकआवट जातात सडन. विविध नमुन्याचें भें आसा. पिडो आयल्यारय भें, थोड्यांक सायकल सोडूंक भें दिसता, देखून मागीर जल्मांत बायक स्कूटर बी शिकनात. थोड्यांक उदकाचें भें, थोड्यांक विमानार पैन करचें भें आसा, देखून जल्मांत पैन केल्लें ना तांणी. आमकां हर एकल्याक एका रितीचें भें आसा. पूण त्याच बियान आमी रावल्या जाल्यार आमी वयर पडना. भावार्थांत ती मोगाच्या भाव भयण आमी बिलकूल बियेनाय.
भवडता खातीर आमी जियेचे, भवडता खातीर आमी मोराचे. नंतर कितें जालें, फाटल्या वर्सांनी फाटल्या म्हयन्यांनी तुमी पळयतात साबार जण मरण पावले. तांकां कांय नातलें की कोरोड आनी आस्त आसली. परचे परसू फिल्म एक्टर मेलो, कांय नातलें की दाराबस्त आसलें. तरी पळया एक भिरांत ताका जीवघात करूंक प्रेरण दिता. जायतीं जाणां भाव भयण आज सोमी आमकां दैरादीक जावंक आपयता. संवसारी संगतीन आमी दैरादीक जाताना भवडती संगतीनी आमी दैरादीक जायचे. देखून सोमी आमकां 3 कारणां दिता. पयिल्लें, वायट आमचे वयर जैते वंतू जावंक देव सोडिना. वायट आमचे वयर जैते वंतू जावंक देव सोडिना. केदाळ आमी भावडतान जियेता तेन्ना, जेन्ना आमी भावडतान अस्कस जाता, देवाक आमी सोदिना, देवा सरशीन आमी वसाना, कश्टा वेळार भिरांत आसतना आमी अस्कस जाता, कंगल जाता आनी नास जाता आनी वायट आमचे वयर जैते वंतू जाता. पूण जो भावडती आसा दैरादीक जावन रावतात, फुडकन जियेतात, भियेनात कसल्याच वायटाक, वायट तांचे तोंड पयस वता आनी एक नवी जिणी जियोंक ते शकतात. दुसरें कारण सोमी दिता, वायट म्हणलें कितें आसा, दुस्मान म्हणलें कितें आसा, देवसार म्हणलें कितें आसा, तांचो अधिकार सीमीत, लिमिटेड. सोमी म्हणालो, कुडीचो जीव काडटेल्यांक आत्म्याचो जीव काडूंक ते शकचे नात. कुडीचो जीव काडटले. मार्कुस आनी मार्सेलिनो राजशी गेल्याक तांणी जीवशी मारलो, कुडीचो जीव तांणी काडलो, पूण आत्मो तांणी बचाव केलो. आनी एक कडेन सांगलें आसा सोमियान मार्काच्या वांजेलांत, सगळो संवसार जोडून तुजो आत्मो उगडायल्यार कितें फायदो. आत्मो साल्वार करूंक भाव भयणो आमकां आपोवणें आसा. देखून कितें दुस्मान देवसार म्हणलें कितें आसा, ताचो अधिकार फकत सीमीत. आमची कूड काडूंक शकत, पूण आमचो आत्मो काडूंक शकचो ना. आनी तिसरें सोमी म्हणालो, आमी ताका मोलादीक, वी आर प्रेशियस. आमी ताका मोलादीक. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्याच सारक्याची आनी रुपाची, देवाच्याच सारक्याची आनी रुपाची जावन ताणें आमकां रचयल्लें. आमी हर एकली ताका मोगाची, मोलादीक. देखून सोमयाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार कसलोय फातकी ताचे सरशीन येवं दी, तो ताका मोलादीक देखून तो ताका संपूर्ण रितीन बक्षिता आनी आपणासो करून घेता वा आपणाशी करून घेता. मगदलेची मोर इतली पातकीन जाल्यार पयिल्लें सोमी जिवान जाल्लो तिका दिश्टीक पडलो. कित्याक हर एकलो सोमयाक मोलादीक. आज सोमी आमकां ताचे सरशीन येवंक, दैरादीक जावंक, भावार्थान घट जावंक आनी हो भावार्थ दैरान फुडकन जियोंक आनी परगटूंक सोमी आमकां आपयतना त्याच सोमयाची कृपा आमी मागया. हेरोद राई भियेलो. कोणाक भियेलो? मनशांक, देवाक न्ही. जुआंव बाप्तिस्ताक तो भियेलो. पिलात भियेलो मनशांक, देवाक न्ही, जेजूक न्ही. कित्याक? संवसारी राटावळीने मग्न जावन आसले, अधिकारांत मग्न जावन आसले. देखून आमी संवसारी राटावळीनी अधिकारांत आमी मग्न जावन आसल्यार बेबिरात आमकां सडीत वांट्यांनी दोसता. ह्या दिसांनी आनी एक बेर इगलां. थोडी बँकां बुडताना आमकां आमी दवरले पयशे कांय सुरक्षीत गी म्हणलें बे सुरू जालां थोड्यांक. पळय न्ही, तुमी जाणा आसात, काल आनी एक बँक खंय बुडलां. पूण पत्रकार आज दाखयनात. आमकां थंय एक बे सुरू जाला. आज विविध रितीचे बे आमकां दोसतना आज सोमया लागीं मागया. ह्या सक्कड भिरांते तावणू, कश्टान तावणू आमकां सुडका दी आनी ह्या कोरोना पिडेच्या भियेतावणी आमकां निवार म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर्वां मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, सरपदवेदरा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या स्पुता आमच्या सोमया जो पवित्र आत्म्यार कृपेस येतान जल्मलो, पोंड्स कालदाने कस सोसले, ताका क्रुसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो, सर्गात सोडलो, सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांजिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडेचे जिवानपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो मोग करच्या आनी आमकां आमी सक्कड मोलादीक जावन आसच्या त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं आमची सर प्रार्थना उबारया.
बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी परिस्थितीक बियेन आसता पवित्र स्नानांतला बल्ले आपोवणे आनी मिसांव जियो धैर्यान ते परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्रत्म्याची ससाय दी म्हूण मागता जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राचे आडाळते चलयतल्या समाजाच्या मुखेल्यांनी जात कात धर्म पळे नासता खंयचेय परिस्थितींत लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां आदार दिवन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडे शिडे वरवीं आनी विविध रितीच्या अनवारां आनी अडचणे वरवीं कश्टांच्या आमच्या भावा भयणीक तांच्या कश्टा दुखांनी आमचे कुमकेचो हात दिवन दुबळ्या धाकट्यांक बरवसो दिवची हातेर आमकां कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी तुज्या पुताच्या मावल्यांनी वाडोवंक आनी भावार्थान तिरासाण सांबाळूंक पवित्र सभा बांदून हाडूंक कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त सांद्यांनी कश्टा अनवारां वेळी भावार्थ सांडी नासतना सदांच मागणे करूंक आनी पवित्र पुस्तक वाचून नियाळ जिवंक कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्ल्या आमी समेस्तांनी खंयच्याय परिस्थितींत तुका खाल जावन तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची कसकीत सभा देवा समोर दवरया. बहुदयाळ बापा आमकां तूं राख आनी सांबाळ. आमचें बें भिरांत कावजेनी पयस कर. पिडेतावन आमकां तूं राख. ह्या दिसांनी विविध रितींनी पिडेन कश्ट तेल्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक फिरगजगरांक बरी भलायकी दिवन तांकां तूं सांबाळ. ह्या दिसांनी आमी बियान जियेवन आसतना आमकां सोमेस्तांक संतोशाचे दीस बेगीनच येशें कर आनी आमी सर्वांनी तुका एक मनान एका काळजान अर्गां दिवंक आनी ह्या सर्व भियातावन आमकां निवारून शांतीच्या वाटेन आमी सदांच चलोवन तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक बावडतान साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेदी सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजे मागता सर्वेस्पर तूं आमचो रचनार सृश्टेचो भेटयता उडोगो वाचून घुरता आमच्या वावराचो जेजूच्या पवित्र कुडीन बदलून दी जिविता खाण जावून वेदी सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजे मागता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमेक आमच्या नग पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां
उबारुया. आमी सर्वेस्परातै उबारता सर्वेस्परात आमच्या देवाक दिन वासूया. वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. आपल्या पास्काच्या गुठा वरवीं अजापांचे अजाप ताणे केले. पातकांतली आणि मरणांतली सोडून आमकां वो वर्तमान फावो केलो. विंसून काडलेली कुळी याजकी रासकुळ पवित्र राष्ट्र आणि तुजी काशा पडजा आमी जावंक पावल्या. सर्वतय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करताव. कित्या काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडांत तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. भुवन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. भुवन सर्गी तुका जय जय. भुवन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पथकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुणा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ऐक्य प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुणा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक
तुझे परजळीत मुखामळ पळम फाव कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुझे तिसोपती भगवंत धर्मदोता भगवंत पीटर क्लेवर आणि सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटवदी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितान सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजे इंससनाच्या आसना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्यादि काणसर्गीचे पोषानत्ने जिणयेचे दैवी किडांताम कामोगान एकटावचे दी सोम्या देणे तुझे जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दितां सासनीक जिविताक तुमकां हांव आपयतां जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दितां
सासनीक जिविताक तुमकां हांव आपयता घेया कया आमार जया सर्गीचे मन्ना कांदा दोसया घेया कया आमार जया सर्गीचे मन्ना कांदा दोसया सोमयादी खान सर्गीचे पोषणात्मिक जिनियेचे दैवी खिडाक आमकां मोगान टावचे दी सोमया देणे तुजे मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा येया घेया सर्गी दया लाना बावडांक मोजा आधार जया येया घेया सर्गी दया लाना बावडांक मोजा आधार जया सोमयादी काण सर्गीचे पोषणात्मिक जिनियेचे दैवी खिडाक आमकां मोगान एकटावचे दी सोमया देणे तुजे सोमया तुका अर्गां दिता उपकार तुजो बाबुरता दुनियान तुका नावडता काळजा मोनान दिन वसता शेतांतल्या फुलां प्रास मुनजाती सुकण्या प्रास वरत्या मोगान पोसलाय सोमया सोबीत प्रकृती प्रास अंतरळी तारा प्रास सोबायेन म्हाका नेटयलाय सोमया तुका अर्गां दिता उपकार तुजो बाबुरता दुनियान तुका नावडता काळजा मोनान दिन वाजता प्रार्थुया दयाळ बापा तुझ्या पुताच्या आमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुझ्या जिवान नवी करताय परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सुख आमकां खात्रेन मेळाशें कर हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं
तुमची सोवे आसो आणि सरपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसोनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ऐका, गेल्या त्या इतराची काणीक 4,270 आणि 5 रुपये इगजेतान निर्गमन गीत जावन भायर वेता आसतना देखून एकत्र फाटी वचनाकात मुखल्यान इल्लें सवकास वेचे बस आयिल्लो वेळ फाटल्यानी आसले आनी पयलें वेचें. आज ह्या मिसाचे व्हिडिओ काडिल्ले कोणा मिसाक येवंक जायना तसल्याक आमी थोड्या वेळान वॉट्सॅपार घालतले. कोणा मिसा येवंक जावना तांकां तुमी तिळशीयेर. काळजाम ये जेजूच्या पातक्यांक भुजोणेच्या मोगान सगळे सास्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लास्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजाम. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजाम. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां आशीर्वाद देव आमकां. भगवान सजे करुवेन निवरम काम देव आमच्या स्मरणतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.